सगळे आमी एकठांय जावया, सगळे आमी लागीं सरया, धन्य देवा वाखाणुया, आनंद आमचो ताका सोंवया, तारणांतून कडक दुनिया, जिवितांतून सरू दुनिया, आमकां भुरग्यांक तूं वाट दाखय, तुज्या राज्यांत बरोवन भावून. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय दिवं. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भयणो, देव आमकां जागृतायेन आमची पावलां मारूंक आपयता. उस्के कोती काडी नासतना पूण देवाचेर बावाड धरून आमचें जिवीत आमी सदांच माणूंक देवाचें आपोवणें. ह्या आयच्या पवित्र मिसांत हीच कृपा आमकां मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन आमच्या पातकांचें बोगसणें मागुया. सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत बागयोन सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतांनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. जणेकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. एमीस आमी भेटयता आल्सिना कार्दोस हिच्या आत्म्या पासत. तेच परी ह्या आयच्या मिसान आमी देवा बापाक दिनवासता आनी मागता. आंतोनियो आनी साबिना गोमिस ह्या कुटुंबा पासत जीं आज आपलो काजाराचो दीस मनयतात. तेच परी आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत आमी मागता. क्लॅस्टन नोरोना, सेजिया फलेरो, पियादाद नोरोना आनीक वेल्सी डिसोजा. हे वेळार आमी बरी भलायकी मागता. जोकी पेरेरा ह्या आमच्या भावाक ह्याच जेजू क्रिस्तान ताका उमोडीक रोगतान धुवन काडूंक परतून ताका नवें जिवीत दिवंक आमी मागता. तेच परी आमी उबारता ए डिसोजा आनी फामील. हे फामिलीच्या आमी बरे भलायके पासत आमी मागता. उबारता आमी स्विडन डिसोजा ह्या आमच्या भावाची भलायकी देवा बापाक. ताकाय देवान पिकोवणेचो हात लावूंक आमी ह्या पवित्र मिसांत देवा बापा लागीं विनंती आमी करता. हे वेळार मागुया आख्ख्या संवसारा पासत जो कोविड-19 पिडेन वडवळटा. पिडेस्तांक भलायकी, ताचेर झुजतल्यांक, दोतोरांक, नर्सींक, हेर वावुरप्यांक सुरक्षा आनी मनाची शांती. मोगाड बापा, तूं मोयपासान फावो करताय तें आत्मीक ओकोत ओदीक आमकां लाभच्याक. खतखतीत ओंत्रेकांनी हे पवित्र रितीचो आमी फोड काडचो म्हूण तुजी खुशी.
तर आमची काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड बोर आनी उर्बेवंत कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. प्रकाशनीच्या पुस्तका वेले वाचप. तेन्ना देवदूतान म्हाका जुआवांक जिविताच्या उदकाची कवचे पोरी जिकजिकीत एक नोद देवाच्या आनी मेंढऱ्याच्या शिवासोणान तावन शारांच्या मैदानान पोरयान व्हांवता ती दाखयली. नदीच्या दोनूय देगाचेर जिविताची झाडां आसलीं. ती 12 पावटी दर म्हयन्याक एक पावट फळां दिता तसलीं ओन भावाट्यांक भलायकी दिवंक तांच्या पानाक गूण आसा. शिराप पडलोले थंय कांय आसचें ना. शारांत देवाचें आनी मेंढऱ्यांचें शिवासोण आसतलें आनी देवाची चाकरां ताका नमस्कार करतलीं. तीं ताका रूप पळयतलीं आनी तांच्या कपलार ताचें नांव बरयलोलें आसतलें. आनीक रात आसची ना आनी तांकां दिव्याच्या वा सुर्याच्या उजवाडाची गरज पडची ना, कारण तोच सर्वेस्पर देव तांचो उजवाड जातलो आनी ती सासणाच्या सासणाक राजवट चलयतलीं. उपरांत ताणें म्हाका अशें म्हणलें, ही उतरां विस्वास फावो आसलोलीं आनी खरी प्रवाद्यांक पिरोन दितात त्या सर्वेस्परा देवान वेगीं कितें गोडचें आसा तें आपल्या चाकराक दाखोवंक आपल्या दुतांक धाडलो. पळयात, हांव रोखडो येतां. ह्या पुस्तकांतलीं वाकितां सांबाळटा तीं सुभागी. देवाचें उतर हें. देवाचे उडपकार. आमचो जाबाब सोम्या सोम्या जेजू सर्वेस्परा मुखार येयात, ताका दिनवासुया. तो तीर कोडप आमचो तारोक, ताका वाखाणुया. जाबाब सोम्या सोम्या जेजू सर्वेस्पर म्हणल्यार व्हरतो देव, सगळ्याहून व्हरतो राय. खोल खोल सागर उंच पर्वत ताच्याच हातांत आसात. जाबाब सोम्या सोम्या जेजू उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. मनशाच्या पुता मुखार कात्रीन उबी रावंक तुमी परती जावचे खातीर सगलो वगोत मागणें करून जागृत रावात, तयार रावात. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमची सवें आसूं. तुमचेय सवें आसूं. लोका परमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणे, तुमी तुमचीच चोत्राय दोरात, ना तर जेवणा खाणाक लोबडून बेबदीकाय करून आनी ह्या जिवाचे उस्के काडून तुमचीं काळजां जोड जातीत आनी तो दीस तुमचेर अकस्मात येत. संवसारान आसलोल्या सगळ्या मनशांचेर फास कसो तो येतलो.
ज्यो सगळ्यो वस्तू घडच्यो आसात त्यो तुमी वाटावं येवंक मनशाच्या पुता मुखार खात्रेन उबी रावंक तुमी पुर्ती जावचे खातीर सदांच मागणें करून जागृत रावात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, हापी मोजामार फाल्यांचे दिसा आमी मरतल्या असली फिलॉसॉफी आयच्या काळार आनीक आदल्याय काळार चलताली. फाल्यांचो दीस कोणें पडयला अशें जायते पावट जायतीं भाव भयणां उच्चारतात. आनीक ह्या संवसारांत आमकां जायते भाशेन जिवून आमी फाल्यां आमचें जिवीत आमी निठायर घालतले अशें आमी म्हणटा. पूण आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां शिडकायता. चोत्र आयदोरात आनीक जेवणा खाणाक लोबडून बेबदिकाय करून जिवाचे उस्के काडून तुमची काळजां जोड जातीत. म्हणजे जेजू सांगूंक सोदता आमी सदांच आमच्या जिवितान दर एक पावल मारता तें चोत्रायेन मारूंक ना तर आमचेंच जिवीत आमी विबाडटल्या अशें जेजू आमकां आयच्या दिसा उगडास करता. जागृताय आमच्या जिवितान सांबाळूंक मागणें करून सदांच जागृत रावात, तयार रावात. ही जेजूची आमकां शिडकावणी. आमच्या जिवितान भितर सरुया. असलीच फिलॉसॉफी आमची काय की खा पिये मोजा मार फाल्यां आमी मरतल्या ओ फाल्यांचो दीस कोणें पडयला अशें आमी म्हणटा काय हाचेर आज लक्ष घालूंक जेजू आमकां उलो मारता. तर मोगाच्या भयणी भावनो, पयले सुवातेर आमच्या जिवितान जागृताय आमी सांबाळूंक, जागृतायेन आमी जिवूंक देवाचें आमकां आपोवणें. हीच जागृताय आमच्या जिवितान सांबाळुया आनी जागृत रावून आमच्या सोमयांक सदांच मेळूंक आमी आयती रावंक देव आमकां उलो मारता. हीच कृपा ह्या आयच्या पवित्र मिसा भेटींतल्यान आमकां जण एकल्याक मागुया अशें जावं. गायन घेवया आमचे दोन हात उबारून. आमचे दोन हात उबारून सर्वेस्पराक भेटूया. आमचे दोळे उबारून देवा वरून पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजांक मेळोवया. ताच्या मोगा सारको जावं आमचो मोगो ओपुया. दुनिया तुज्याच बरेपणान आठाव उंड्या सोऱ्या दाना जातली रोखडी जाता आमकां जिवीत दिवपी काणा पेवणा. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, तुज्या मानाक भेटोवंक फॉर्मायलाय ती पवित्र देणी मोवाळायेन मानून घे.
तांचे वरवीं आमीच तुज्या दोयाड काळजाक मानशाक तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक आमकां तुजे कुरपेचें बोड दी. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बातां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सूर पदवीदारांनी सासणाच्या देवा, सर्व काडे आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमता. जिव्या बाबाडतान ताचें पुनर्जिवंतपण परगट्टा. थीर बरवाशान ताचे मोहिमेवंत येण्याक ओंतरेकता. देखून आतां देवदूतां भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भल्ल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी सुमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो गुटपोर गोटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुमया. संवसाराच्या सरवणारा आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो ही सरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यून बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या भावा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन दवरता आनी सरकाडी तुका मानवल्यान ते तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस
आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजफोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जजी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकुटकोर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकुटकोर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. जेजू मोगाडा, म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. ह्या तुज्या पवित्र आसण्या पासत जेजू तुका दिन वाचता. ह्या आसण्या वरवीं सदांच म्हज्या जिवितांत जागृताय सांबाळूंक तूं म्हाका कुरपेन भरताय. हे तुजे कुरपे पासत जेजू तुका दिन वाचता. असलीच कुरपा आमची भाव भयणां अंतरेकतात जांकां तुका शेवूंक मेळना. हे वेळार आमच्या भाव भयणांक आत्मीक दर्शन दी, स्पिरिच्युअल कम्युनियन तांचे लागीं खोर. आनी जेजू तुका शेवल्ल्या परी आमच्या भाव भयणांक भोगून दी. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, जय जयकार तुका जेजू. थँक यू जेजस, प्रेज यू जेजस. हालेलुया, हालेलुया. प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा आमच्या दयाळ बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या संस्कारांत वांटो दिवन तुवें आमकां संतोशान भरल्यान तुज्या मोगाचे वेगेंतली आनी आमच्या भाव भयणांच्या एकवटांतली वेगळी सोरूंक कधीच आमकां निर्मू नाका. उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. आतां कांय वेळ आमी पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया. तुझे सोरशे आयल्या दोन्या
somestaci doin bagul gorosamci aictur tusam somestaci doin bagul gorosamci. तुजे सरशी आयल्या दोनिया हीच आमची जाप तुजे मुखार दिवूंक होच आमचो उलो आमी तुका मारूंक तूच आमचो दोनी हे ओळखून आमी तुजे मुखार आसां जेजू तूच आमचो देव तूच आमचो सुमी हे ओळखून घेवन आमी तुजे मुखार सर पडटा जेजू नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगडा नमस्कार आमी तुका करता आमचो मोग आमचें जिवीत तुका दिता तूच आमचो दोनी तूं आमकां सांबाळटाय राखताय हे तुज्याय बरेपणाक ओळखून घेवन तुवें आमकां राखलीं सांबाळलीं आमच्या प्रश्नांतलीं सोडयलीं आमकां सुरक्षा दिली आमकां नवें जिवीत दिलें हे खातीर आमी तुका वाखाणटा जेजू नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगाडा नमस्कार आमी तुका करता आमचो मोग दिता तूंच आमच्या जिवितान तुजी देणी ओतयताय आशिर्वाद आमकां दिताय कुरपेन भरताय ह्या तुज्या बरेपणा पासत तुका जेजू वाखाणटा आयच्या दिसा काजाराचो दीस मनयतल्या आंतोनियो आनी साबिना गॉमिश हांचेर तुजो आशिर्वाद मागता आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्यात आमी जेजू तुका वाखाणटा आनी तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आमी आशिर्वाद मागता क्लेस्टन नोरोना सिएजा फलेरो पियादाद नोरोना वेल्सी दे सोजा ह्या तुज्या भुरग्यांचेर तुजी उपोट देणी ओतय आनी तांच्या जिविता पासत तुका आमी वाखाणटा जेजू नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगाडा हे वेळार तुका आमी उबारता भावा भयणा
जीं पिडेंत आसात तांकांय तूं पिडेंतलो निवारतलोय निवारलीं देखून आमी तुका वाखाणटा जेजू आनी पुर्ती भलायकी तांकां दी म्हूण मागता उबारता तुका जेजू जोखी पेरेरा हो तुजो पूत जो गंभीर पिडेंत आसा ताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजें उमोडीक रोगत जेजू ह्या तुज्या पुताचेर शिवराय उबारता जेजू तुका ए सोजा आनीक एक कुटुंब ह्याय कुटुंबाक जेजू पुर्ती भलायकी तुजे लागीं आमी मागता जेजू मोगाडा तुका उबारता हांव स्विडन देश ह्या तुज्या पुताक जो पिडेंत आसा ताकाय तुज्या आशिर्वादान भर कुरपेन भर तुजें उमोडीक रोगत जेजू ताचेर शिवराय आनी ताका पिडे मेकळो कर हे वेळार जेजू तुका उबारता हांव दर एक आमची भाव भयणां जीं वेगवेगळे पिडेन वळवळटात आनी आपणा खातीर जाणी मागूंक लायला तांकांय तुज्या आशिर्वादान भर जेजू मोगाडा हे वेळार उबारता तुका आमचे बोडदेचे पवित्र सभेंतली भाव भयणां जीं पिडेंत आसात जीं कश्टांत आसात दुखांत आसात प्रश्नांनी सांपडल्यांत तांकांय जेजू तुज्या उमोडीक रोगतान धुवन काड हे वेळार जेजू उबारता तुका कुटुंब जे बेबदिकायेक सांपडल्यात घोव बायलां मदें प्रश्न आसात हे सगळे प्रश्न तुजे मुखार हाडटा जेजू आनी जाणी आपणा खातीर मागूंक लायला आनी हे वेळार आपणा खातीर मागतात तांकांय तुज्या आशिर्वादान भर जेजू तूंच आमचो जिवो देव आमचे मागणे आयकता आमचे मागणे तुज्या कानार सादवून जेजू तूं आमकां निवारताय तूं आमकां सांबाळटाय कुरपा दिताय आदार दिताय हें वळखून आमी तुका वाखाणटा जेजू तुजी बरे पोणा कशी नियाळटेल्या तुजो गणित मोग कसो म्हूण मेस्तल्या तुजी पदवी मोहिमा कशी पडयतल्या तुजे उपकार दोनिया कशे बादोयतल्या वावर तुजो सगळो आमकां ओच्या पांचो ल्हान मोनात आमच्या चिंतूंक जायना तितलो तुज्या चिंतनाचो ताव घेवूं नसो तूंच देवा आमच्या सदां कालूर तोलो जेजू मोगाडा तूंच आमचो सुमी तूंच आमचो रोचणार
हे वेळार जेजू उबारता तुका सगळीं पिडेस्त आमची भाव भयणां वेगवेगळे पिडेंत वळवळटली. तूं तांकां सांगात करताय, तूं तांचे बरोबर आसाय हें आमकां दाखोड कर जेजू. जेजू मोगाडा, हे वेळार तुका आख्खी पोरजा जी कोविड-19 पिडेंत वळवळटा ती पोरचेक तुजे मुखार हाडटा जेजू. हे वेळार उबारता तुका आमचे बोडदेचो वाठार. जेजू मोगाडा, उबारता तुका आमचें गोंयचें राज, भारत आमचो देश, अमेरिकेचो देश, कॅनडा, ब्राझील, रशिया, UK, फ्रांस, इटालिया, स्पेन, जर्मनी, आफ्रिका, मोजांबिक, गाल्फ, आख्ख्या संवसाराचेर जेजू तुजी उमोडीक नदर घाल. ह्याच तुज्या उमोडीक रोगता वरवीं जेजू संवसार पेकय. जेजू आमचो भावार्थ थीर गोट कर. जेजू आमकां ह्या तुज्याच पदवेचेर भावार्थ दवरून चलूंक आमकां जेजू तुज्या कुरपेन बोर. तूंच आमचो बाप मोगाचो, तूंच आमचो देव. बापा आमच्या मोगाडा, आमचें जिवीत आमी तुज्याच हातान सोडटा. बापा म्हज्या मोगाडा, बापा म्हज्या मोगाडा, बापा म्हज्या मोगाडा, बापा म्हज्या मोगाडा. व्हड व्हड विस्वास तुज्या मोगार ठेवता. तुजेर पातयूर तुज्या गोपांत लिपता. हांव पूत तुजो मोसो तूं बाप म्हणटा. तुजे वसलो बापूय म्हाका मेळना. बापा म्हज्या मोगाडा, बापा म्हज्या मोगाडा, बापा म्हज्या मोगाडा, बापा म्हज्या मोगाडा. ह्याच मोगाडा जेजू मुखार आमची मागणी, आमच्यो गरजो उबारुया. अगणीत काकडुतीच्या देवा, आखे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कोश्टवतल्या पासत आमची तुका मागणी आमी उबारता. ही पिडा निरंतरा खाली येवंक आमी तुजो आशिर्वाद मागता. हे पिडेन दोगदोगतल्यांक
परतून इलाज परतून भलायकी पुरती भलायकी मागता हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक नर्सींक हेर वावुरप्यांक सुरक्षा आनी मनाची शांती दी जेजू हे पिडेचेर सोद करतल्यांक आनी जे सोद संपूर्ण जाल्यात ते ती वखदां पोरजेक बेगीनूच पावय शिकोर म्हूण आमी मागता जेजू आनी जे सोद अपूर्ण आसात ते संपूर्णायेक पावय जेजू हे पिडेक लागून जायतीं जाणां बुकेन आसात धंदे सोंपल्यात नोकरी गेल्या लोक रिणांनी बुडला असलें सगळें तुजी दोयाड काळीज उत्पन्न कर जेजू आनी जीं दोयाड जातात तांकां तुज्या आशिर्वादान सुरक्षान भर आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो उजवाड दी आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता आमच्या घरांनी रावून सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून मास्क घालून तुजे मुखार सरपटून हें वळखूंक आमकां तुजो उजवाड तुजी कृपा तुजें बेसांव दी जेजू आमेन.